देव बरो दिसती तुमकां सुमेस्तांक सर्गींचे राज लागीं पावलां. ही बरी खबर परगट करूंक आम्हा सर्वांक जेजू क्रिस्तान कशें शिसांक वेंचून काडलें गे तशेंच आमकांय वेंचून काडलां. थंयसर शिंसांक सांगता दांडो, बेतकाटी वा कितेंय तुमी खाण घेनाकात, वाटेर कितेंच तुमकां नाका. कित्याक म्हळ्यार संवसाराचें खंयचेंय तुमकां थंयसर सुवार्ता परगट करूंक उपयोग जायना. बगर पवित्रत्म्याची सकत मात्र म्हणून थंयसर समजूंक आम्हा सर्वांक समजूंक हें सकड जेजू क्रिस्तान त्या शिसां थावन करयलें. कित्याक तांचे थंय तांच्या कुडींत थावन कितेंच सुवार्ता परगट करूंक बोळ नासलें. थंयसर अजापां करूंक बोळ नासलें. पूण तांच्या सांगाता कोण चल्लो? जेजू क्रिस्त चल्लो आनी थंयसर तांकां प्रॅक्टिकल करूंक जेजू क्रिस्तान तांकां कृपा दिली. तांणी कितें शिकल्यांत थंयसर करूंक तांचे वरवीं साध्य ना. तांच्या हातान तांच्या पांयान कितेंच करूंक जावना. संवसाराच्या वस्तूंनी जायना म्हणून थंयसर आमकां रुजू करूंक हें सकट जेजू क्रिस्तान करून दाखयलां. आज तर आमकां कितें जाय? ही सुवार्ता परगट करूंक पवित्रत्व मात्र जाय. पवित्रत्म्याचें बळ मात्र जाय. कित्याक हें सुवार्ता परगट केल्या उपरांत जेजू क्रिस्त मेलो, जेजू क्रिस्त पुनर्जीवन जावन थंयसर तांकां पवित्रत्व आयल्या उपरांतच तांकां ही सुवार्ता बऱ्या रितीन परगट करूंक जाली. कित्याक तांचे थंय पवित्रात्मा आयलो आनी पवित्रत्म्याच्या बळान खंडीत भाव भयणीनो केदाळा पवित्रत्व आमचे थंय येता आनी पवित्रत्म्याच्या सक्तीन आमी भरताव तवळ ही सुवार्ता आमकां परगट करूंक जाता. ताची कृपा मात्र आमकां पुरो आनी त्या कृपेन मात्र ताची सुवार्ता परगट करूंक जाता. कित्याक हर एका घरांनी समाधान ना. जेजू क्रिस्त म्हणटा खंय सकट तुमी भितर वेतात, खंयच्या घराक वेतात, समाधान तुमकां म्हणून सांगा. आज समाधान तुमकां म्हणून तोंडान सांगचें न्ही, बगर समाधानाचो मूळ जावन असो जेजू क्रिस्ताक आमी दिवचे म्हणून जेजू क्रिस्त आशेता आम्हा सर्वांत. जेजू क्रिस्ताक जेजूची सुवार्थ आमी परगट करचे. जेजू क्रिस्ताचें मरण, जेजू क्रिस्ताचें पुनर्जीवन पळोवन आमी समजा सारके लोकांक सांगिचे. आनी थंयसर जर तर समाधान आशेवचो, जेजू क्रिस्ताक आशेवचो जर तर आसा जाल्यार ताचें थंय तें समाधान वाळटा. जर तर कोणी समाधान जेजू क्रिस्ताक थंयसर शुभवार्ता व्हरता आसतना थंयसर जेजू क्रिस्ताक आशेवचो कोणी ना जाल्यार थंयसर समाधान वळना म्हणटा. वय भाव भयणीनो, थंयसर सोदोम आनी गोमोराक थंयसर सुवार्ता परगट जावना आनी तांकां काकुळट लागतली. खंडीत जेजू क्रिस्त परत येता. मरण पुनर्जीवन पळोवन आनी थंयसर सर्गारोहण जाल्या उपरांत जेजू परत येता. पूण परत येवच्या पयलें जर तर आमकां जेजू क्रिस्ताची सुवार्ता मेळ्ळ्या जाल्यार भागी जावन आसा. कित्याक जेजू क्रिस्ताची सुवार्ता आमकां परगट जाल्या. जर तर आमी ताचे थंय भावार्थ दवरुना जाल्यार आमकां खंडीत काकुळट लाभ आशिना म्हणटा. कित्याक हेब्रेकारांक बरयल्ल्या पत्रांत चॅप्टर 2:3 थंयसर सांगता येदी व्हडली काकुळट, येदे व्हडले सुवार्ता तुमी स्विकार करूना जाल्यार हाचे तावन शिक्षा तुमकां कशें सुकोवन खाणगे वयता. वय आमकां सुकोवन खाणयोंक जायना म्हणून स्पश्ट रितीन सांगता आमकां. कित्याक सुवार्ता परगट जावन सर्गींचे रास लागीं पावलां, जेजू लागीं पावलां, आमच्या लागींच आसा म्हणून आमी स्विकार करन आमी ते सासणीक जिवीत जोडीचे म्हणून बापाची कुशी जावन आसा. आमी कोणेय नास जावन नजो बगर 7 जाणां जायचे आनी सुटका जोडीचे हर एका मनशा कुळान तें समाधान स्विकार करन. समाधान म्हळ्यार पवित्रत्म्यान दिवचें समाधान. ते स्विकार करन हेरांक तें वांटीचें म्हणून बापाची कुशी. आमेन.